हाय एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तर आयज आमी करूया मँगो जॅम, आंब्यापासून जॅम. तर हांवें खूब आंब्याची तोराची रेसिपी अपलोड केल्ली आसा, तुमी चॅक करपाक शकता. तर आयज आमी करूया आंब्याचे जॅम. ओके, तर आंब्यापासून खूब रेसिपीज आसा, पळोवपाक गेल्यार तुमकां खबरच आसा. आनी आतां आंब्याचो सीजन आसा म्हटल्यार आतां सोंपत बी येयलो. तर आतां पावसूय स्टार्ट जातलो, तेज्या पयलीं तुमी हे आंब्याचे जॅम करून दवरपाक शकता. ओके, चला तर स्टार्ट करूया. तर हांगा हांवें घेतल्या 2 आंबे आनी बरें धुवन हेजी साली काडून घेतल्या. हे पळयात, अशे सगळे साली काडून घेवया आनी सगळे हेजो जो आंबो आसा तो सगळो ताजो पल्प काडून घेवया, सेपरेट करया. ल्हान आसतना अशें आमची मम्मीनी जॅम करून दवरताली आनी आमकां स्कुला वतना मागीर अशें चपातीक ब्रेडाक लावन दिताली. तर खूब आवडटालें आमकां जॅम, मँगो जॅम. आनी सगळ्यांक आवडटा. आंबो तर सगळ्यांचो फेवरेट आनी जॅम तर आनी टेस्टी जाता. तर आतां हे पळय, ते मँगोची साली हांवें सगळे हे काडून घेतल्या आनी जे पल्प सेपरेट करून घेवया. हे पळयात, जॅम करपाक चड वेळ म्हटल्यार एक 15 ते 20 मिनटां लागता, क्वॉन्टिटी कशी आसा तशी. ओके, आनी मातसो प्रोसेस आसता तो म्हटल्यार खिरयत रावपा जाय, नाजाल्यार पोंदां लागता ते अशें, कळ्ळें न्ही. आनी आतां हेजी क्वॉन्टिटी तुमी पळयात, कितली 2 आंबे आसा पूण क्वॉन्टिटी खूब जाता. पूण जेन्ना आमी रेडी करतकीर हे क्वॉन्टिटी आसा तेज्या पेक्षा हाफ क्वॉन्टिटी जातली जॅमाची, जॅम रेडी जातकीर. तर हे पळयात, इतलें जालें. तर आतां हांव हे मिक्सरा लावन घेता. हांवें हातीन मॅश करूंक ना, मिक्सर करून घेतला आनी परत मागीर तेच कंटेनरा घालून घेवया. तर हे कडायेन हे पळय घातले, बरें मिक्सरार मॅश करून घेतले पळयात. आनी आतां हे मिडियम फ्लेमाचेर आमी गॅसीचेर दवरया. तर मिडियम फ्लेमाचेरूच दवरपाचें, चड फास्ट दवरप ना, नाजाल्यार ते पोंदां लागतले. ओके, तर आतां हे खिरयत रावपा जाय, नाजाल्यार पोंदां लागता रोकडेच. ओके, तर हांव कंटिन्युअस खिरयता, हे पळयात, नाजाल्यार पोंदां पळयात लागता नाजाल्यार. तर मिडियम फ्लेमाचेर दवरिल्यार मागीर तुमी स्लो फ्लेमाचेर दवरपाक शकता, पोंदां लागता जाल्यार. तर आनी हे खिरयत रावपा जाय आनी मुखार मागीर शिजता थिकनस येवपा लागता. ओके, तर हे आतां मातशें जाल्लें आसा. आतां आमी घालया साकर. तर हांगा हांवें घेतल्या 2 मोठे स्पून साकर. ओके, आनी तुमची क्वॉन्टिटी चड आसा जाल्यार मागीर तुमी साकरेची बी क्वॉन्टिटी वाडोवपाक शकता. तर आतां हे पळयात, आतां हांव हे कंटिन्युअस खिरयता. आतां हे ऑलमोस्ट अशें जावपा आयला. आनी शिजता ते रेडी जाता तशें थिकनस येवपा लागता. आनी रेडी जाला हें कशें तुमकां हांव मागीर लास्ट सांगतलें, कशें चॅक करपाचें तें रेडी जालें तें. तर आतां आमी लास्ट घालया वेलची पावडर. आतां हांवें स्लो दवरला फ्लेम, हे पळयात. आनी आतां हे कशें, कितली क्वॉन्टिटी जाल्या पळयात तुमी, कितली कमी जाली ती. आनी हे कशें रेडी जालें तेंय तुमकां सांगता. हे स्पून आसा तेच हांव ते स्पून मदीं अशें दवरतलें स्ट्रेट. तर ताचेर तुमकां कळटलें रेडी आसा काय ना तें. ओके, तर आतां स्पून दवरून दाखयता. हे पळयात, तर हे रेडी आसा, परफेक्ट जावन रेडी आसा मँगो जॅम. आतां आमी हे थंड करपा दवरया. हांगा घेतला हांवें एक कंटेनर धुवन पुसून घेतला आनी आतां आमी हे थंड जातकीर हे सगळे कंटेनरा घालून घेवया. तर रेडी आसा मँगो जॅम, टेस्टी आनी हेल्दी. ट्राय करून पळयात आनी व्हिडिओ आवडल्यार प्लीज लायक करात, सबस्क्रायब करात, शेअर करात. अजुनूय म्हाज्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब करात. आनी परत मेळया नेक्स्ट व्हिडिओंत. टील देन, बाय.